Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. त्या निमित्तान आमी हेल्पेज गोवा, हेल्पिंग हँड गोवा यांच्या संयुक्तान रक्तदान शिबीर करताले. ते यासीन व्हेन्यू म्हणून ते express washing mills factory opposite जो व्हेन्यू आसा त्या व्हेन्यून आमी सकाळी 8:30 ते रक्तदान शिबीरचें उद्घाटन जातलें. तेच्या मदीं 10:30 आमच्या मगो पक्षाचे अध्यक्ष आनी तेजी कमिटी मेळून आमचे जे युवा आसा युवाक मार्गदर्शन कशें करप आनी युवाच्या फुडें हें करपाची, युवा संघटना कशी बांदपाची हेजे आमचे अध्यक्ष दीपक धवळीकर आनी तेजी सेंट्रल कमिटीचे हे करून आमचो 10:30 कार्यक्रम सुरू जातलो. भुरग्यांक ट्रेनींग करपा खातीर जे आतां भुरगे घरा कडेन बसून स्कूल नासल्या कारणान तांकां एक नवो कॅम्प चालू केल्लो. तो एक ऑलरेडी नोव्हेंबरान एक कॅम्प जालो आनी 20 तारखेक ते दुसऱ्या कॅम्पाचें इनॉग्रेशन थंयच जातलें. डिझास्टर मॅनेजमेंट टीम जी आमची 24 तास आसता ती जावं मागीर उदकाचे प्रॉब्लम जावं लायटीचे जाल्यार आनी खंयचे नॅचरल कितें कॅलमिटीज जाल्यार ती कशी टॅकल करप ताजेर उलयतले. प्लस आमचे जे बाकीचे सर्विसीस आसा ते जावन आसा फूड बँक, मागीर एम्बुलन्साची, प्लस आतां नवीन नवीन जे वोटींग कार्ड बीन करपाचो प्रोसेस ऑनलायन शिफ्ट जाला ते कशें आमी वॉर्ड वायज करून दिवपाचे लोकांक ताजेर आमी भर दितले.